पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जेजू ख्रिस्तय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज परत आयतारा दिसा आमी हांगासर संगाता जमले. आज विशेष तरान तुमचे खातीर हांव मागतां आनी आमचे एंटायर टीम आयच्या दिसा सगळो दीस तुमचे खातीर विशेष तरान मागतले. वय मोगाचे न्हू, तुमच्या पिडेस्तां खातीर तुमी मागात जय, भावार्थान मागात जय. भावार्थान आमी कितें मागता तें खंडीत जावन तें देव आमकां दितलो. तो भावार्थ तुमचे कडेन आसा गे, तर भावार्थान आज मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या युवा जणां खातीर, आमच्या घरांत आशिल्ल्या हर एकल्या संद्यां खातीर मागया. जर आमच्या संद्यांत थंय कसलेंच असमाधान आसा, आमच्या भुरग्यांक थंय कसलेंच असमाधान आसा, आमची भुरगीं जर सिक्क आसात, आमच्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार खंडीत जावन आज आमी समेस्ता सांगाता मेळोवन तांचे खातीर मागया. देव सुदाराळ आशिर्वाद तुमच्या घरांनी पडोवन दी, तुमकां देवाच्या बेसांवांनी भरोवन दी. तुमचें काळीज आनी तुमचो आत्मो संतोषान आनी उल्हासान भरोवन दी म्हणून आयच्या दिसा म्हजें मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू, आयचें पयलें वाचप आमकां विशेष तरेचीं घडितां सांगतात. सुरवेल्ले क्रिस्तांवां मदें कितें घडलें त्या विशयांत पयलें वाचप आमकां सांगता. वय सुरविल्ल्या क्रिस्तांवां मदें जुदेव जावन नाशिल्ले क्रिस्तांव जाल्ले, तशेंच ग्रीक भाशेन उलोवचे पेगन्स म्हणटा अनभवर्थी समेत क्रिस्तांव जाल्ले. पूण जेजू थंय ते एक जावन सांगाता जेत आसतना इल्लेशें चड उणें तांचे मदें जालें. तें इल्लेशें चड उणें कितें म्हळ्यार तांच्या पैकी दोनी सायडींनी विधवे आशिल्ले. जुदेवांचे विधवे आशिल्ले, तशेंच ग्रीक भाशेन उलोवच्या समेत विधवे आशिल्ले. तांचें इल्लेशें निर्लक्ष थोड्यांनी केल्लें आनी जुदेव पुरपुरोंक लागले, ग्रीक पुरपुरोंक लागले. तवळ आपोस्तलांनी जमत सांगाता आपयली आनी तें प्रॉब्लेम कशें सॉल्व केलें. तांणी 7 जाणां दियाकोनाक नियुक्त करून तांचे मदें तें सकड बऱ्या हातान वांटून घेवचे खातीर तांकां तें काम संपलें. वय मोगाचें न्हू, तांकां काम तें दिलें आनी तांणी ते विसरले मनीस जावन आसा सगळे ग्रीक भाशा उलोवचे. पळया कशें सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी तांचे मदें जाल्लो मतभेद, तांचे जावन आयिल्लें तें बुणेपण देवाच्या दयेन कशें पयस केलें तें आमी पयल्या वाचपांत पळयता. वय मोगाचें न्हू, आमच्या फिरगज्यांनी, आमच्या फिरगजेच्या आयोगांनी, आमच्या फिरगजेच्या आडळते लोकां मदें सुमार फावटी मतभेद उद्भवता. आमच्या फिरगजेंत आशिल्ल्या कुटुंबां मदेंय मतभेद उत्पन्न जाता. तवळ आमी कितें करीत जाय? वय मोगाचें न्हू, पयल्यान पयलें आमी मागात जाय, चड आनी चड मागात जाय आनी देव आमकां समजणी दिल्ल्या प्रमाणें आमी तें सुदारसून व्हरी जाय. कशें पयल्या क्रिस्तांवांनी सुदारसून व्हरचे खातीर कसलो उपाय तांणी सोदलो,
तांकां तांचे मदें ग्रेकां मदें चडबुणें जाल्ल्या वेळार तांचे मदल्या तांकां 6 जाणांक विंचून तांकां तें काम संपलें, तांकां तें काम दिलें. वय मोगाच्यानो, हेंत जावन आसा आमच्या जिवाचो, आमच्या जिवनाचो भावार्थ. आमच्या फिरगस कुटुंबांत ती चड उण्या जाता जाल्यार तांच्या पैकी थोड्यांक लिडर करन तांचे थंय आसलें असमाधान पयस करूंक आमी पळय जाय. ही गरज माता सदांच आमी संतोशान दवरी जाय. एकामेका थंय मोगान आनी मैपासान सांगाता जियोवच्या परी आमी करी जाय. तवळ मात्र पवित्र सभा आमची मुखारसून व्हरतली. पयली ह्या क्रिस्तांवां मदें जाल्लो तो भावार्थ चड दौड ती आमच्या जिवनांत आमी धरया आनी तशेंच आमी मुखार या. हाचें दुसरें बसप आमकां सांत पेद्रू आमच्या क्रिस्तांवांची एक जिणी कशी की म्हणून तो दाखोवन दिता. वय आमी एक विंचलेली फर्ज जातो म्हणटा. देवान आमकां सगळ्या लोकांक दावन विंगडच दवरला. देवाचींच भुरगीं जावन ताणें केलां. सर्गीचें दायज ताणें आमकां दिलां. आमचेर तो दयाळ मोगाळ देव जावन आसा. आमकां कितेंच न्हय आसल्ल्यांक इतलें उंच उबारून ताणें आमकां धरलां. वय मोगाचेनो, डिग्निटी ऑफ क्रिश्चन लायफ. वय आमचो अधिकार कितें, आमकां दिल्लें तें वर्तेंपण कितें म्हणून सांत पेद्रू आमकां सांगता. आमकां उजवाडाची भुरगीं केल्ल्या वरवीं आमी उजवाडांत सदांच जिये जाय म्हणून सांत पेद्रू आमकां आपोवणें दिता. तर मोगाचेनो, आमी क्रिस्तांवां वय उजवाडाची भुरगीं जावन समेस्तांक तसो उजवाड आमी सगळ्या लोकां मदें दिवया. तेंच आमचें परम कर्तव्य जावन आसा. आज वांजेलांत मस्त विशय आसा. एकच 2 संगती हांव सांगूंक आशिता. थॉमस शिसाबाईकी केदाळे ताणें दुबाव केलो आनी दुबाव केल्लो परिणाम जावन जेजून ताका ताचे हात दाखयले, ताचे खडवळ दाखयले. पुनर्जीवनपणांत कशें आमी पुनर्जीवन जातले हांव म्हणलें थंयसर आमकां कळीत केलें. ताचे उपरांत सांत थॉमसाच्या तोंडांत जावन आयिल्लीं ती उतरां, म्हज्या देवा म्हज्या सैबा ताणें म्हणलें. हांगासरी आसा सांत थॉमस. तो सांत थॉमस जेजून सांगता आसतना तो विचारता, तूं खंय वेताय तें आमकां कळना, आमकां गुत्तना, आमकां कळीत ना तूं खंयसर वेताय म्हणून. तर आमी ती वाट जाणा जावची कशी ताणें विचारलें. वय मोगाचेनो, आनी जेजून ताका जबाब दिली. ती वर्ती जबाब जावन आसा, थॉमसा, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. वय मोगाचेनो, सोमी जावन आसा आमची खरी वाट. वय वाट ताणें आमकां ती दाखयल्या. जर आमी नवो टेस्टमेंट वाचता जाल्यार सर्गीची वाट ताणें आमकां कळीत केल्या. वय सर्गीची वाट जावन आसा देवा सांगाता मनशान सदांकाल जियोवचें. वय देवान आमची चडवण केल्या. आमकां हर एका पातकां धांवन सुटोवन नव्या जिविताक उजवाडाक ताणें तें आपयलां. ताणें आमकां ती वाट दाखोवन दिल्या. ह्या वाटेन तूं चलशी जाल्यार खंडीत एक दीस तूं सर्गाक येवन पावतलोय. वय आमकां वाट दाखयल्या बोगसाणेची, वाट दाखयल्या आमकां जिविताची, वाट दाखयल्या आमकां शांतीची, समाधानाची आनी मोगाची. हीच वाट जावन आसा कशें आमी एकामेका थंय जिये जाय म्हणून जेजून स्वयं ताच्या उतरां मारिफात आमकां शिकयलां. देवाचो मोग कर, पेल्याचो तूं मोग कर. वय मोगाचेनो, जेजून बायबलांत नव्या टेस्टमेंटांत आमकां ती खरी वाट देवा सरशी पावची ती आमकां कळीत केल्या. त्या देखून ताणें ती वाट आमकां दाखयल्या आनी तोच ती वाट आमकां जावन आसा. ताचे उपरांत तो म्हणटा, सत हांवूच. वय मोगाचेनो, पिलातान जेजू कडेन विचारलें,
तर सत म्हळ्यार कितें? जुवांव ताका जबाब दिना. जुवांवन ऑलरेडी ती जबाब दिल्या. जर आमी जुवांव वांचेल अध्याय 3 वळ 16वी वासीन जाल्यार थंयसर ती जबाब मेळटा. देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की आमचे खातीर ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारीत धाडलो, आनी कोण सोम्याचेर पातयेता ताका जिवीत मेळटा. वय मोगाच्यान हेंत सत जावन आसा. सोम्या जेजून आमकां समेस्तांक सोडयलां, ती सडवण आमकां दिल्या. ताचेर कोण पातयेता खंडीत जावन तो जिविताक पावतलो. कोण म्हजें मांस खाता, कोण म्हजें रगत पियेता, खंडीत जावन हांव ताका जिविताक उठयतलो म्हणलो सोमी आज म्हाका आनी तुका तें सत कळीत करता. आनी तेंच सत जावन आसा, जेजूस सत जावन आसा. तर आमी ताचेर पातयेया आनी जेजू जावन आसा आमचें जिवीत. आमचें जिवीत तें ससनाचें. कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाक ससनाच्या मरणा खातीर रचूं ना. आमी ससनाच्या जिविताक उठय जाय आनी सोम्या समे सदां काळ जिये जाय म्हणून देवान ताची कुशी केल्या. आदाम आनी येवेक पळया. तांणी पात करचे पयलें कशें देव तांचे सांगाता जेव रावतलो, येतलो, मेळटलो, तांचो सांगात दितलो. तशेंच देव आशेता हर एकलो मनीस परत जिवंत जाल्ल्या उपरांत, त्या अखेरीच्या दिसा जिवंत जाल्ल्या उपरांत ससनाच्या ससनाक त्या जिवितांत ताच्या सांगाता आमी आसच्या खातीर. तर मोगाच्यानो सगळो बायबल आमकां जे देवाचो मोग, सोम्याची सडवण आनी आमकां मुखार मेळटा कितें तें सकड बसवून आसा. तर आमी संतोशान हातूंत विश्वास करया, भावार्थान मुखार सरया आनी ससनाचें जिवीत आमी खंडीत जावन जडटले हांव आनी सोम्याची वाट, सोम्याचें सत आनी जिवीत आमकां खंडीत मेळटलें. आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून बसच्या. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवूस सांडून रोडून
आसा. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव सुमार 3 म्हयने तावन कामाच्या सोदनेर आसलो आनी ताका खंयच काम मेळोंक नातलें. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 90 वाक्य 17, किर्तन 20:7 वाक्य 1, किर्तन 40 वाक्य 13 हे देवाचे उतार तो कळनासतना उसार नासलो. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन बऱ्या कामा खातीर मागोन आसलो आनी देवान ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या घोवाक ताळ्यांत एक ल्हान फोड जाल्लो आनी कितलें वखद केल्यारय बरेंपण जावन येतलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. निर्गमन अध्याय 15 वाक्य 20 आनी 6, किर्तन 103 वाक्य 2-3, मण्यो अध्याय 4 वाक्य 20-22. तशेंच ती दोनपराच्या आराधना वेळार प्रत्येक तरान तिच्या घोवाच्या बऱ्या भलायकी खातीर मागोन आसली आनी आराधनाच्या वेळार ताका बरी भलायकी लाभल्या, पेखवणी लाभल्या म्हणून तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू, वंदन तुका जेसू. आतां आमी किर्तन 121 उसारया आनी ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. आयडलीन म्हणली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती एका इस्कॉलांत टिचर जावन शिकोवन आसली, पूण जुलय म्हयन्यांत तिचें कांय सूख नासतना तिका कामांतलें काडलें. तिका मस्त लोन आसलें आनी ती सिंगल पेरंट जावन आसले वरवीं तिका मस्त कश्ट मारतालें. सकट टिचरांनी तिका सांगलें की तुका आतां खंयच्याय इस्कॉलांत काम मेळना, मेळचें भारी कश्ट आसतलें म्हणून. पूण तिणें देवाचेर भरवसो सांडूंक नातलो आनी तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मण्यो अध्याय 3 वाक्य 5-6, फिलिपिकरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19, आयसाया अध्याय 40 वाक्य 30 आनी 1 हे देवाचे उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी आराधनाच्या वेळार प्रत्येक तरान तिका बरें काम मेळच्या खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिका एक इंटरव्यू कॉल आयलें आनी तिका थंयसर बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलें आनी इतलें व्हड आजाप तिच्या जिवितांत देवान केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या भुरग्यांक बऱ्या मेडिकल कॉलेजीन सीट मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मण्यो अध्याय 3 वाक्य 5-6, जरमाया अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11,
कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3 तशेंच जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5 हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती मागोवन आसली आनी देवान तिच्या भुरग्याक बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळचें बरी केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, जेजू जावन आसा आमची वाट, तसो जावनच सत आनी ताचे थंय आसा तें जिवीत. त्या वाटेन चल्ललो मनीस खंडीत जावन जिविताक पावतलो म्हणलो भरवोसो आमकां समेस्तांक आसा. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमकां समेस्तांक तुज्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान भर. आमचें जीवन तूं सुपळ कर आनी सदांच तुजो मोग करूंक आमकां शिकय. सदांच तुवें सांगिल्ल्या वाटेन चलो भावार्थान मुखार सरून खंडीत जावन जिविताक एक दीस पाव अशें आमकां कर. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्या सन्यांक तुजे मुखार आमी उबार धरता. तुजो आशिर्वाद आनी तुजें बेसांव तांचेर घाल. आमच्या पिडेस्तांक तूं गूण कर. आमच्या भुरग्यांक तशेंच युवा जणांक सदांच सांबाळ. तांच्या शिकपांत तांकां कुमोक मेळोवन दी. तांच्या जिवनांत तूं ये आनी तांकां सर वायटांतावन राख. आमच्या काजरी जोड्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. एकामेका माई पासान आनी मोगान जियोंक तुजी कृपा तांकां दी. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमकां समेस्तांक जिविताक आपयला. एक दीस एकच पवित्र सभा, एकच कुटुंब जावन त्या सर्गींच्या जिविताक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगशानो, आमी येदोळसो अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे मेच्या 5 तारखेतावन मेच्या 19 म्हणसर ब्रदर प्रकाश डिसोजा युरोप टुरान आसतले. ह्या वेळार रोम, वॅटिकन सिटी, पापाल ऑडियन्स सांगाताच पाद्रे पियोचो जागो, कार्लो आकुतिसाची कूड दवरली ती जागो, पादुवा सांत आंतोनीचो जागो, सांगातच फातिमा, लूड्स असल्या सुवातेक ब्रदर आनी पंगड तांणी हांगासर ट्रॅव्हल करतले. ह्या वेळार तुमच्या सर्व गरजां खातीर ब्रदर मागतलो. देखून कॅन्सर पिडेस्त तशेंच इतर सिरियस कंडिशनांत जी कोण वळवळून आसात, तुमी हांगासर दिल्ल्या नंबराक तुमी तुमची पिटिशनां धाडयेत. हे नंबर केवळ कॅन्सर पिडेस्त तशेंच इतर पिडेनी, सिरियस कंडिशनाच्या पिडेनी वळवळतली. तुमी ह्या नंबराक तुमचे पिटिशन धाडयेत आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी याजक ह्या पवित्र जाग्यांनी तुमचे खातीर मागतलो. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मेगल फर्नांडीस म्हणली भयण UK तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका प्रेग्नन्सी खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 130 आनी 9 वाक्य 13 तावन 16, किर्तन 120 आनी 7 वाक्य 3, इसाया 40 आनी 1 वाक्य 10 ही देवाचें उतार ती कळनासतना वाचून आसली. मात्र न्ही, सकाळी दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान दनपराच्या आराधना वेळार ती भुरग्याच्या देणया बसत मागोवन आसली आनी आतां ती 9 म्हयने प्रेग्नंट जावन आसा आनी ह्या पासून ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता आनी देवाचो उपकार बावुरता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. उडपी थावन एका भयणीन आपल्या धुवे विशान दिल्ली साक्स अशी आसा. तिचें धूव आयलँडाक गेल्लें आनी थंयसर ते कामाच्या सोदनेर आसले. तशेंच ताका रावूंक एक बरो रूम जाय आसलो. तावळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3 तावन 20 आनी 4, म्हणण्यो अध्याय 16 वाक्य 3,
कोरिंदकारां बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 वाक्य 50 आनी 8. हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली, मात्र न्हय, सकाळी दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान दनपराच्या आराधना वेळार आपल्या धुवेच्या बऱ्या फुडारा खातीर ती मागोन आसली. आनी तिच्या धुवेक आयलँडान बरें काम मेळ्ळां, तशेंच रावूंक बरें एक रूम मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक काळसतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजो घोव 1 म्हयन्याचे सुट्टीचेर आयिल्लो आनी ताच्या दोळ्याचें ऑपरेशन आशिल्लें. तेची डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर हाय आशिल्लें. त्या पासत डॉक्टरान सांगलें की जेन्ना पासत डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर कंट्रोलान येयना तेन्ना पासत आमी दोळ्याचें ऑपरेशन करूंक जायना म्हूण. आमी टेन्शनान पडलीं आनी हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 ऑन 4 PM मागणेन हांवें भावार्थान मागलें. आनी आतां देवाचे कृपेन म्हज्या घोवाची डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर नॉर्मल जावन त्याचे दोळ्याचे ऑपरेशन बरे भाशेन जालें म्हूण आनी तेची मेडिकल रिपोर्ट सगळे सारके येयले म्हूण हांव दोनया देवाक काळजांत हांवन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां. प्रेज द लॉर्ड. एकली विधो भयण गोवातावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका एव्हरी मंथ 2,500 मेवताले आनी गेल्या 6 म्हयन्यांतावन म्हाका ते पयशे मेळोंक ना आनी हांव खंतीन बुडली. हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 ऑन 4 PM मागणेन हांवें भावार्थान मागलें. आनी आतां म्हाका म्हयन्याचे 2,500 न्हय पूण 4,000 मेवता म्हूण दोनया जेजूक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. तूं सोत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय.